我怕你我想把把都卡别提波地阿弥陀佛祖地高祖地真呀地瓦地瓦你地地地阿姆查亚卡萨阿尼阿姆查亚姆那瓦坎塔巴巴杜卡比图姆卡乌苏阿姆查卡萨穆卡比亚斯尼阿姆爱亚Santos Votani, Vusum Bapa Tuka, Viti Bodhi, Ami Subhya, Stuti Kao Tuji, Tanya Deva. Bapa Che, Hani Buddha Che, Nipavitrat Me Che, Navi. Amen. Amcha Sumya Jezu Krista Che, Kurpa, Deva Somog, आणि पवित्रत्म्यासो एकवर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो ख्रिस्त ते मगाचनो आयच्या या ब्रेस्तराच्या दिसा सर्वेश्वराक अर्घा देऊ कमी हंगा सरासा बळो जेसून आमच्या हर एक लेच्या जीवितान केल्या स्वरूप करांक अर्घा देऊ कमी हंगा सरासा आणि ह्या संदर्भार आयची देवस्तुती आमका एका सांताची वळख करून दिता पवित्र सभा प्रत्येक सन भारतांत आज आमी गोंजालो गार्सिया म्हणल्या सांताचे परब वा स्मरण आमी करता तो मुंबईतल्या वसईंत ताची जिणी तो जियेल्लो ताचे मिसांव ताणें केल्लें आनी क्रिस्ताक साक्ष जावन मार्तीर तो मेल्लो ह्या सांताचें स्मरण आमी करता आसतना आमी सगळ्यांनी ह्या संवसारांत सुवार्ता परगट करचे तसली जावच्याक स्वामी आपयता ह्या मिसावाक आमी आयती आसांव तरी पूण सबार पवटी आमच्याच हेर राटावळे वरवीं सुकतांव ह्या मिसावतावन सुखारी मारतांव ह्या जबाबदारीतावन आमी पयसरतांव असल्या संदर्भांचे बक्षणे आमी मागया सर्वेस प्रमुखार नितळ काळजान नितळ मनान आमची भली भेटोंक आयती जावया थालत्या काळजांत सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्व दुदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुण्याव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायच्या धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून बगीन सदां संकार मरयेक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करा आपण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळ करू आणि आमची पातकां बघसून आमकां सासणाच्या जिवितांक पावो सर्व बलिष्ठ सर्वेश्वरा समेस्त भाग्यवंताची गटाई तू भाग्यवंत गोंजाल गार्सियाक रक्त साक्षीपणाचे वाटेन स्वामीच्या खुर्सासो पाटलाव करूंक तुवें आपयलय आनी तेच वाटेन सासणीक महिमेक पावयलोय तांची खालती विनवणी मानून घे आनी ताचे बरी खुर्सयल्ल्या स्वामीसो पाटलाव करूंक आनी मरा पर्यंत बाबार्थ सांबाळून तुका विश्वासी रावंक तुजो देवीक आदार आमकां दी आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा सांग पावलून कोरीन घरां बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतल्यान वाचप बाबा भयणीनो
आमच्या जीवनाच्या सर गणितांनी दीग सोसणिकाया वरवीं देवाचे सेवक म्हूण आमी दाखोवंक सोदता. संकश्टां मदें गरजा मदें अडचणे मदें जर्मदाचे मार खाताना बंदेंत लळोन आसताना आनी उसांबाळ्या मदें पुरासणेन चलवताना न्हीद कळताना वा उपास काडताना आमी देवाचे सेवक म्हूण दाखोवन दिता. तशेंच नितळ मनान जाणवायेन दीग सोसणिकायेन आनी दयाळ स्वभावनी आमी क्रिस्ताचे सेवक म्हूण दाखोवन दिता. पवित्रात्म्याचे निश्कपटी मोगाचेर आमचेच शिकोवण्याच्या सताचेर आनी देवतान येवचे सामर्थ्याचेर करी पातयेणी दवरून आमी आमच्या नितिवंतपणाच्या हत्यारान दुसतांव आनी आमकांस राखतांव. मर्याद वा अवमर्याद किर्त वा अपाकिर्त हे लेखी नसताना आमी जियेतांव. आमकां फडकिरे म्हणटात तरी आमी सत उलयतांव. आमकां परकी कशे लेखतात तरी आमी सक्तांक वळखीचे. आमी मोरणाचे तणीर पावले बरी दिसतांव तरी आमी जिवेस्स आसांव. आमकां मार्न बडयल्यात तरी आमचेर मोरणाचे परमान पडोंक ना. आमी दुखांत आसांव तरी सदांच संतोश भरीत आसांव. गरीब तरी जायत्यांक आमी ग्रेस्त करतांव. कांयच नातलेले तरी आमचे कडेन सगळें आसा. देवाचें उतर हें. देवाचें उतर. उतर तुझे सोम्या ती वो या
क्रिस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मार्का प्रमाणे जेसु ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुया. एक दीस 12 जणांक जेजून सशें आपयले आनी तांकां देंवसार सोडोवची पदवी दिवन दोगा दोगांक धाडलें आनी ताणें तांकां अशें फरमायलें वाटेक एक दांडो शिवाय दुसरें कितेंच तुमी व्हरिनाय भुती सावन पोतें सावन आनी चिरेन दुडू सावन घेयनाय पांयांक वांडोर घालयत तरी बदलूंक वस्तूर व्हरिनाय ह्या शिवाय तो म्हणालो खंयच्याय घरांत तुमी रिग्यात त्या वाड्यांतले भायर सरन वसासर त्याच घरा रावा आनी कोणेंय तुमकां स्वागत दिना आनी तुमकां आयकना जाल्यार थंय तोन भायर सरन वसा वेता आसतना तांकां एक सत्राय दिवच्याक तुमच्या पांयांची धूळ पापुडा अशें ते भायर सरन वचून पातकी जिणी बदला म्हणून लोकांक प्रसोद करूंक लागले तांणी जायते देंवसार धांवडयले आनी साबार पिडेस्तांक तेल लावन गूण केलें. देवाचे उतर हे बळो जेजू तेय मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो आज आमी सुवार्ता परगटणी आनी गुलामपण ह्या विशयांत थोडो वेळ नियाळ करया. तुमी हांगासर आसची हर एकली सुवार्ता परगटणारा वयगी सगळीं तुमी मिशनरी वयगी वयगी न्ही उडान सांगा जोरान सांगा वय भोव बरें हर एकली तुमी म्हणटात तुमी सगळीं सुवार्था परगटणारा तुमी सगळीं मिशनरी सांत फ्रांसीस आसीस बरी जावंक पुरो सावेरा बरी जावंक पुरो ल्हान फुलां बरी जावंक पुरो तितलें व्हडलें मापान आमी कितेंय करूंक ना जावंक पुरो तरी पूण जेजू आमकां दुसऱ्या दुसऱ्या सुवात्यांक धाडटा खंय बरो धाडटा आमी सदांय खंयसर वेता जावंक पुरो थोडीं मार्केटीक वेतात थोडीं ऑफिसाक येतात थोडीं इस्कालाक वेतात अशें खंयसर आमी वेता थंयसर जेजू आमकां धाडटा आनी जेजू म्हणटा तूं म्हजो स्वार्थ परगटणार तूं म्हजो मिशनरी. आज आयच्या वाजेलांत जेजू सांगता तुमी सुवार्था परगट करता आसतना कितें सगळें करूंक जाय पयल्यान पयलीं कसली सुवार्था आमी परगट करची कसली सुवार्था जेजून सांगलें कितेंय तुमी सांगाता घेनाकात खंयचेंय तुमकां नाका कितेंय तुमकां गरजेचें कितें आमी गरजेचें मुळावी गरज म्हण आसा तिस्स जेजू म्हणटा तिस्स नाका तें पुरा घेनाकात गरज ना. जेजून उपरांत शिसांक सांगलें तुमी वेता आसतना लोकांक कितें सांगूंक जाय पातकी जिणी बदला सर्गींचें राज लागीं पावलां सर्गींचें राज लागीं पावलां पातकी जिणी बदला म्हळ्यार सर्गींचें राज म्हळ्यार त्या राजांत कोणूच गुलाम नात कोणूच गुलाम नात देखून जेजू म्हणटा तुमी तुमकां हांव आनी फुडें साकर म्हणना बगार म्हजे इश्ट म्हणटा आनी तशेंच दुसरे कडेन तो म्हणटा तुमी सगळीं सर्गींच्या बापाची स्वतंत्र भुरगीं पूत आनी धू कोणूच सर्गींच्या राजांत गुलामां नात देखून सुवार्था परगट करतले हर एकल्यांनी वचून सांगचें इतल्यांच आमी सर्गींच्या बापाची स्वतंत्र भुरगीं कोणूच आमी गुलामपणांत नाव कोणूच आमी गुलाम न्ही गुलाम जावन रावूंक नजो हेंच आमी परत परत सांपावलच्या वाचपांनी आयकत हांव आमी सगळीं स्वतंत्र भुरगीं स्वतंत्रपणाक आमकां जेजू क्रिस्तान सोडयलां ताचें रगत वरोवन आमकां ताणें स्वतंत्र केल्यांत सर्व पातकांतली ताणें सोडयल्यांत देखून आमची शुभवार्ता म्हळ्यार आमी दिवचो संदेश कितें म्हळ्यार आमी सगळीं स्वतंत्र भुरगीं आमी कोणी गुलामपणांत नांव गुलामपणांत आसचें न्हय पूण मगाच्या भावान आनी भयणीनो शुभवार्ता परगट करतल्याक गुलामपण बिलकुल आसता शुभवार्ता परगट करतल्याक गुलामपण आसता देखून जेजू सांगता दांडो जावं भुती जावं न्हेसोंक पांगरूंक कितेंय घेनाकात हाची गरज हांव पळयता कसल्या सगळ्या गुलामपणांत एक शुभवार्ता परगटणार आसूंक पुरो म्हळ्यार आमी सगळीं आमी शुभवार्ता परगटणारा आमी कसल्या गुलामपणांत आसूंक पुरो पयल्यान पयलें
आमच्याच चिंतपाचे आमी गुलाम जावन आसता, आमच्याच चिंतपाचे गुलामपण कसलें तें? एक दृष्टांत दिवचें जाल्यार जोना प्रवादी देवान ताका सांगलें निनिवेक वच, कित्याक निनिवेक? थंयसर लोक पातकांत आसा, तांकां सांग तुमी सगळीं स्वतंत्र भुरगीं, खंयच्याय पातकांत गुलामपणांत आसूंक तुमी फावो न्हय, कित्याक तुमकां हे जिवताच्या गुलामपणांत सोडयल्लीं स्वतंत्र जावन जियोंक, गुलामपणांत जियोंक न्हय, गुलामपणा फाटीं वचूंक न्हय, पूण तुमी आतां गुलामपणांत आसात, तुमी भायर येवंक जाय, स्वतंत्र जावंक जाय म्हणून सांगूंक जोना प्रवादीक निनिवेक देव धाडटा. पूण हो थंयसर वचूंक तयार ना, बोट काणून घेता दुसऱ्या वाटेन तारशिसाक वता. पूण थंयसर तुमी जाणात कितें करता देव, ताका दर्यांत बुडयता, मास्टरी ताका किळता आनी ताका परतून वेळेर हाडून सोडता. आनी त्या वेळार परत देव सांगता, ताका सांगता वच आनी त्या लोकांक सांग, आनी 40 दीस उरले, 40 दीस मात्र उरल्या तुमकां, तुमची जिणी बदलना जाल्यार तुमी नाश जावन वयतल्यात, सुरकेची परत जावन तुमी जियेया. आनी हो वेता वेता आनी थंयसर तांकां तशेंच सांगता, देवान सांगले बरें 40 दीस उरल्यात, 40 दिसा वरून 1 दीस सयत तुमकां सडीत मेळचो ना, 1 मिनट सयत सडीत मेळचें ना, तुमी नाश जावन वयतल्यात. आनी ताचे उपरांत तो कितें करता तें भोव गरजेचें. तितलें सांगून तो थंय जावन फाटीं येयलो गे, खंय गेलो तो थंय जावन, कोण सांगता? इतलें सांगून तो खंयसर रावलो? एका रुखा मुळांत, झाडां मुळांत राखून रावलो. कितें केदाळे वटेन नाश जातात पळयां, कित्याक म्हळ्यार ताका येवंक मन नासलें, देवान ताका शिक्षा दिली. आतां देवान म्हाका इतले कश्ट दिल्यात, शिक्षा दिल्या, पण ही नाश जावन वचोन एक पावटी राखून रावलो. पळया हांगासर शुभ अर्थ प्रगट करतल्याक एक गुलामपण कितें म्हळ्यार, हांवें सांगलां देवाचें उतर वय, पूण हांवें तें सांगलां आनी तशें जायजें, जायना जाल्यार, जायना जाल्यार म्हाका लज, हांवें सांगलां न्ही गे. देखून जोना प्रवादी आपल्याच चिंतपासून गुलामपणांत तो आसलो, आनी तो चिंता हांवें सांगले बरी त्या निनिवेकरांनी नाश जावन वचाचें, पूण सर्वेश्वर काकूळ दिवन तो त्या कोणा त्या कोणाकच सर्वेश्वरान नाश केले ना. अशेंच आमच्या जिवितांत आमच्याच चिंतपाचे गुलाम आमी आसूंक पुरो. अशें म्हज्या जिवितांत एक पावटी घडलें. एक पावटी हांवें एकल्याक कश्टांत आसल्या कुमो केले, आनी तो मनीस कश्टांत आसतना वयर मोरपाव ताका कुमो केल्ली. पूण ताचे उपरांत खंयसर तो मेळ्ळ्यार बिलकूल म्हजे मुखार तो आयलो ना, म्हजे सांगा तो उलोवंक सयत आयलो ना. आनी म्हाका भोगोंक सुरू जालें, हांवें ताका उपकार केला, एटलिस्ट अशें मेळटना एक उलोव येत न्ही गे, कित्याक तो उलयना, कित्याक तो म्हजे जावन पयस रावता, मेळ्ळ्यार पयस जावन हालो म्हणटा आनी वेता कित्याक. भोवशा मागीर चिंतूंक सुरू केलें हांवें, हांव म्हज्या सचिनपासून गुलाम कोण ना, कित्याक गे म्हळ्यार हांवें कुमो केल्या ती कुमोक दिल्या, दिवन जाल्या, आनी ती म्हजीच कांय म्हज्या हातांतले दिल्लें न्ही, कोणें म्हाका दिल्लें हांवें दुसऱ्यांक दिलां. आतां हांव कित्याक चिंता ताणें म्हाका सदां येवन नमस्कार करचें म्हणून, हांव कित्याक चिंता तो ताणें म्हाका रुणी जावन उरचें म्हणून, म्हळ्यार ताणें स्वतंत्र जायन जो ताणें म्हजो गुलाम जावन जियेचें म्हणून म्हजें चिंता. आनी असलें चिंता आमचें थंय सकाळां थंय सभारांत थंय आसा, कित्याक आमी एक पावटी कुमो केल्या उपरांत तो मनीस जर तर आमकां एटलिस्ट थँक्स म्हणना वा खंय मेळटना उलोवंक मुखार येना, पयशे पयशल्यान तो वेता, तर आमकां आमी चिंतूंक सुरू करता हो मनीस अनुपकारी. सर्वेस्परान अनेक कडेन सांगलें आसा, जेजून सांगलें आसा, शिसांक फुक्याक तुमकां दिलां, फुक्याक तुमी दिया, कित्याक तुमी गुलाम गुलामपणांत आसतात. सुवार्थ प्रगट करचो मनीस गुलामपणांत आसूंक नजो, ताच्याच चिंतपाचो, ताचें चिंतप देवाचें चिंतपा सांगात थाळ पडोंक जाय. फुक्याक तुका दिलां, फुक्याक तूं दी, तुका अनेक वाट्यान वाटांत जावन सर्वेस्पर फाटीं दिता. तशेंच मोगाच्या भावनान भयणीनो दुसऱ्या वाटेन आमी सुवार्थ परगटणारा आमी मिशनरी आमी अनेक तरांचे गुलामपणांत आसूंक पुरो. अनेक तरांचे गुलामपण म्हळ्यार पब्लीक ओपिनियन, अनेक लोक कितें म्हणटा गी म्हणून सभार भोंवडी आमची जिणी रीत अशी जाता, अनेक लोक कितें म्हणटा म्हणून चिंतून अनेकले कितें उलयतात म्हणल्यार चिंतपान आमचें जिवीत मांडून हाडटा. म्हळ्यार आमी स्वतंत्र जावचीं येना, आमकां कशें आराधन करूंक जाय, कशें मागोंक जाय, खंयच्या रितीन आमचें जिवीत जियोंक जाय तें जियेनासतना आनी कोण म्हाका पळोवन कितें म्हणटात काय,
आनी एक लोक कितें करीत काय कितें विश म्हजे विशयांत चिंतीत काय आनी कोणा लागीं उलयत काय म्हणल्यार त्या गुलामपणांत जिवचें आमी सबार जाणा आसा. तरे पावटी थोड्यांक प्रेज एंड वर्शीप करतना आत वयर घालूंक लज दिसता. कित्याक लज दिसता? हो ती आसा ती कितें म्हणटा कोण ना वो कितें म्हणटा कोण ना म्हळ्यार आमी गुलामपणांत आसा. आमी सर्वेस परमुखार येता आसतना कोणाकी भियोंक आसा गे कोणाकी आमी कोणाचे लजेक पडोंक आसा गी कोण कितें म्हणटा म्हण चिंतूंक आसा गी बिलकूल ना. मगर आमी सभावर फोटी आसल्या गुलामपणांत आसांव आनी एकलो कितें चिंता म्हणल्यार चिंतपाचेर आमचे जिणी बांदून हाडता आमी नीज जावन एक्चुली ऑथेंटिकली वी आर नॉट लिवींग आमचें जिवीत कशें मांडून हाडचें त्या रितीन आमी जियेनांव आनी एकलेचे चिंतपा प्रकार आमी जिवंक सुरू करता आसतना आमी गुलामपणांत आसांव. देखून आज जेजू ह्या विशयान सत्राय दिवन शिसांक सांगता तुमी दुडो दितात म्हणून जेवण दितात म्हणून विशय तुमकां मेळटात म्हणून कोणाच्या हांगार जिवंक तुमी प्रयत्न करिनाकात. कित्याक म्हळ्यार हेरांत पावन उपकार खाण गेले उपरांत सभार भोंवटी कितें जाता आमी तांचे दक्षिणे पडचें पडटा आनी एकल्याक कितेंय सूख केल्यार ताका सांगूंक जायना मावून रावचें पडटा पक्षपाती जायचें पडटा अशें म्हणटा आसतना सभार पोवटी आमीच असल्यांच्या गुलामपणांत जियेचें पडटा. हें सभार पोवटी विघाराक जाता सभार पोटी विघार ह्याच कश्टांत आसता. कित्याक जायतीं प्रोजेक्ट्स आसात जायते जाण कुमो करतात फाल्यां सकाळीं कितें जाता म्हळ्यार कितेंय सूख घडली सांगूंक जायना. कित्याक ताणें डोनेशन दिलां ताणें म्हाका उपकार केला ही गरज बांदूंकू आनी कितें बांदूंकू म्हाका उपकार केला आमी कशें सांगचें एकच मावंड रावचें नाजाल्यार पक्षपाती जायचे नाजाल्यार कितेंय सूख जाल्यार म्हजें सूख म्हण वळखून घेचें असल्या गुलामपणांत जिवंक जियेनाकात म्हणटा जेजू. असल्या गुलामपणांत जियेनाकात दुडू जावं जेवण जावं भुती जावं पोतें जावं विशेव जावं असल्या संगतींक लब्धन तुमी रावता जाल्यार अनेकल्याच्या पक्षेक अनेकल्याच्या अनेकल्याक पक्षपाती जावन तुमी जियेचें पडटा असल्या गुलामपणांतय तुमी जियेनाकात. आनी तिसऱ्यान जेजू म्हणटा शिशांक तुमी शुभवार्ता परगट कर्न शहरांत हांव भायर येता आसतना जर तर तुमची शुभवार्ता आयकूंक कोणी तयार नात तुमी सांगले स्वतंत्रचे ते चिंतप तुमी सांगतात ते आयकूंक तयार नात तसल्या संदर्भार तुमच्या पांयांची धूळ तुमी पापोडून भायर येया. कसली ती धूळ आमच्या जिवितांत अशें घडटा आमी कितेंय बरें करूंक वेता आनीकल्या बरें करूंक वेता बरें सांगूंक वेता सांग पुरो तुमच्या भुरग्यांक तुमी बरें सांगतात पूण ती आयकनात. जेजू म्हणटा तुमच्या पांयांची धूळ पापोडून भायर येया म्हळ्यार घरांत हांव खंय मरी वसा म्हूण न्हय घर सोडून खंय मरी वसा म्हणून न्हय तुमकां पाटी बरें रेस्पोन्स मेळनातल्या वेळार स्पंदन मेळनातल्या वेळार कितें उदेता तुमच्या काळजांत राग कितें उदेता तुमच्या काळजांत द्वेश हगे हांवें सांगलें बरें करूंक गेल्लो बरें करूंक हांवें प्रयत्न केल्लें बरें सांगलें पूण म्हाकाच फाटी तीं रावतात देखून म्हजे भितर रागाचीं भोगणां द्वेशाचीं भोगणां सगळीं कोणाक नाश करतात मुखल्या मनशाक आयकनांतल्या मनशाक न्हय तुकाच नाश करनासात तुकाच ती नाश करतात. देखून जेजू म्हणटा तुमच्या पांयांची दोळ फापोडून तुमी भायर येया कित्याक तुमी तुमकां आयकनात जाल्यार तांचें बर्डन तांचें वजन तुमच्या माथ्यार कित्याक तुमी घेतात तुमकां कितें बरें करूंक जाय आसलें तुमी केलां जर तर तशी तुम प्रतिक्रिया ना स्पंदन ना एक बऱ्या तरान स्विकार करचें मोन थंयसर ना जाल्यार तुमी कित्याक रागार जाता तुमी कित्याक द्वेशांत भरतात तुमी कित्याक तुमचे भितरच करगतात तें सगळें सोडून येया थंयसरच तें सर्वेस परपळ येतलो. असल्या स्वतंत्रपणांत जियेवंक जेजू आमकां आपयता आनी आज शिसांक कशें धाडलां गे तशेंच म्हाका तुका आनी हर एकल्याक हिस्स स्वतंत्रपणाची सुटकेची बरी खबर परगट करूंक हर एकल्याक आमकां वेगवेगळ्या जाग्यांक धाडटा. आमी कामाक वेता आमी बाजाराक वेता आनी खंयसर वेता फंक्शनाक वेता खंयसर वेता थंयसर आमी करचें तसलें काम कितें कितेंय तुमी बरें करता जाल्यार जेजूच्या नांवान तुमी करतात तशेंच कितेंय हेरांक आदार जावचें जाल्यार जेजूच्या नांवान करचें. सांगत आस आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं दयाळ्याच्या करण्या वरवीं हेरांक पावता आसतना जेजून सांगलेंच आमी करता कोण म्हज्या लाना भावाक भयणेक आदार दिता ताचे तो म्हाकाच तो आदार दिता असली बरी कामां आमी करता आसतना सर्गीचें राज कितें म्हणून परगट करता म्हळ्यार आमी सगळीं स्वतंत्र जेजूचीं स्वतंत्र भुरगीं भाव भयणी म्हणून आमी परगट करता
त्याच बराबर आम्ही बरे उतर उलयत आसतना थोड्यांक इतली दुबलेकाय आसता की आनीकल्या विशयान बरें उलोवंक सयत कश्ट मारतात, आनीकल्या विशयान बरें चिंतूंक सयत कश्ट मारतात, म्हळ्यार तितली दुबलेकाय आमच्या भितर आसा. कांय एक खाण कितें दिवचें सोडया, आनीकल्या विशयान बरें एटलिस्ट चिंतचें, बरें उलोवचें, बरें उतर, हें भोव कश्टांचें जाता थोड्यांक. म्हळ्यार आमी ह्या विशयांत चड आनीक प्रयत्न करूंक आसा. आनी तिसऱ्यार आमच्या बऱ्या देखीन आवय बापय आपल्या बऱ्या देखीन भुरग्यांक शुभवर्ता प्रकट करता. एक विगार एक धर्मिका तांच्या बऱ्या जिणे वरवीं हेरांक शुभवर्ता प्रकट करता. एक टिचर आपल्या शिस्ते वरवीं शिस्तेच्या जिविता वरवीं भुरग्यांचेर भुरग्यांक ती बरी खबर प्रकट करता. अशें हर एकली आमी आमच्या आमच्या जाग्यार आमच्या आमच्या सुवातेर बरी खबर आमच्याच रितीन प्रगट करया. आनी ह्या वरवीं सगळी पवित्र सभा आमी बांदून हाडूंक सोदतले. ह्या कृपे देण्या बसत आमी सर्वेस्पराची आशिर्वादां मागून घेवया. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देव बाबाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मयमे आमचे आनी पवित्र सभेच्या दबाक सर्वस्फोर मानून घेव. भाव दयाळ बापा ह्या देण्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जसो गोंसालो गार्सिया तुजो भक्त रगत वारो वरयता पर्यान बावार्थांत थीर रावलो तशें आमकांय बावार्थांत थीर कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसो आमची काळजा ओबारुया सर्वेस्पुरात उभारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वाचूया सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्व पदवेदर आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तें जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिनवासोंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. गोंजालो ग्रासिया तुज्या रक्त साक्षीन जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपलें रगत भरोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे बरें तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं फट कर घट करताय. आनी अशें आमचे असक्तायेंत क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णयेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती करता. पवित्र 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 धडभरांचो सर्वेस्वर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान हूं सर्गी तुका जय जय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय हूं सर्गी तुका जय जय. बापा क्रोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस्मरण सोसंकेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो
तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खंयात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना कालच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची कालच नव्या आनी सासणी खरारचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत हें वारोवतलें हें म्हजे वडा सा करात. बाबर तसो गट परगटुया सुमियाचे तुझे मार आमी समारंभ तुझे पुन जीव पुनामी बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवितासो म्हणो आनी हे सरपणाची कालच तुका समर्पित हांव तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मोड पळयंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव आमकुवार मरये देवाच्या माये सांगाती सांजुजे तिसो पती भगवंत धमदोता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणूच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजो वरवीं त्यास जेजो सांगाता त्यास जेजो तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व बंधनांनी वैभव तो का सासणाच्या सासणा. आमच्या सम्यान शिकयले मागणे आता आमी सांगता मेळून म्हणूया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जाव तुजे राज आमकां येव तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जाव आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पात्रां बगस आनी आमकां ताळ्ळें पडून दिव नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितां समस्त काय आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सुवर्णतरा जेजू क्रिस्तची येणे मर्वशानात्रीक दिलां आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्याक जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकपुडान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं माया मगो सगळ सावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शरीर संसाराचे पाप करतले आमची कापूत कर देवाची शरीर संसाराचे पाप करतले आमची कापूत कर देवाची शरीर संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शळी सगळ्या संसाराचे पाप करता ती ह्या शळयेच्या जिवणाक पयल्यांत आमी सगळीं सुभागी भितर येवचे म्हाका पळोवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली
प्रीतीचा बापा आमच्या सशक्त सैमाच्या गोंजालो ग्रासिया आमच्या बाबान कष्टां दगदामदे दाखयिल्लें थीरपण पळोवन आमी आजाब जाल्या. हे तुजेंच देणें म्हूण वळखून ताच्या उडासाक दिनवासणचें बलिदान आमी तुका भेटयलां. तांतू आमकां नवो जीव आनी नवी गटाय मेळ्ळ्यांत. ह्या गटायेन आमच्या कश्टां मदें आमच्या बाबा बरी तीर राबोवन सासणचें नाम आमी भोगूंक पावूं. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप हरिपुत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालो. वसून यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार. जीसू भाळका सुरकीच्या तारुका उगडी खायता मायच्या दिसा मनशाच्या पोसणारा आमच्या सांबाळणारा भोलायकेच्या कातारा मनशा बळ सांग तूं सोलमोवन आयलो सर्गीच्या तारुका उगडी गायता वायच्या दिसा मनशाच्या पोसणारा आमच्या सांबाळणारा भोलायकेच्या दातारा मुखार त्रास सोवे अवकार वरी आशीर्वाद दी आमकां. आमच्या देवा आमच्या दिसपानांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन.